म्हाज्या वांगडा हांगासरले सगळे ग्रामीण आसा. आमी आनी आयज मेस्तवाड्यार आसा. ओदर 3 सुमार जसो हेवी वेदर आनी एक विंड गस्टिंग जसो पावस आयलो तेन्ना मेस्तवाड्यार हांगा आमगेले जे विलेजर आसा बाब किशोर नायक त्यांच्या घराचेर एक व्हडलें झाड कोसळ्ळें. देवा कृपेन बरें जालें की खंयच्याच मनशाक मानहानी जावना, पूण तेंचे एंटायर घराचेर वॉलाच्यो डॅमेज जाली आनी सकयल ज्यो कार पार्क आशिल्ल्यो त्यो फूल डॅमेज जाल्यो. ह्याच संदर्भान जेन्ना उलयता आसतना पंचायत कुटी खांडेपार हांवें ह्या वॉर्डान चडान चड जी डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर जावं डेंजरस ट्री आशिल्ली ही चडान चड हांवें कटींग केल्या आनी लोकांचे जेन्ना जेन्ना जे प्रश्न आयल्यात तेन्ना तेन्ना हांवें ते सोडत्याक दिल्या. पूण ह्याच मुद्दो जेन्ना मांडटा आसतना हांव मुद्दम सांगूंक सोदतां की फोंड्यान जे डिजास्टर मॅनेजमेंट आसा कलेक्टरा अंडर जावं मामलेदार अंडर जेन्ना इन्क्लूड आसा हांव तांकां नोंदणी करपाक सोदतां. तशेंच आमगेले गोंय राज्याचे एक्टीव आमगेले जे CM आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हांव तांकांवूय निर्देशन सांगूंक सोदतां. तशेंच आमगेले जे मिनिस्टर आसा फोंड्याचे की डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर पंचायतीक एक 25,000चो एक फंड पास जाता, जेणे करून 11 वॉर्डांनी आमकां डिजास्टराच्या अंडर जितकी झाडां जी डेंजरस आसता ती मारपाची आसा. आतां सांगपाकूच खंय ना जाल्यार खंय अशें दिसता की 11 वॉर्डाची डेंजरस ट्री 25,000 मारप हें आतां शक्य ना. हांव ह्याच हितूंतल्यान मागणी करता की डिजास्टर मॅनेजमेंटा हेज्या फुडें सुद्दां हो जो एमावंट आसा जो डिजास्टर मॅनेजमेंट एक पंचायतीक अप्रूव करता की डेंजरस ट्री मारपाची तो खंय ना जाल्यार खंय 1.5 लाख तरी तेंच्यांनी सँक्शन करचो, जेणे करून आमकां एक फ्री हँड मेळटलो. आनी जी झाडां जशें आमचे मेस्तवाड्याचे सगळे ग्रामीण म्हाज्या वांगडा आसा तेंच्यांनी प्रत्यक्ष सगळीं झाडां आमकां नोंदणी केल्ली, पूण खंय ना जाल्यार खंय बिकॉज ऑफ दीस फायनान्शियल असिस्टन्स आमच्या हात बांदून आसा आनी आमकां ही झाडां मारपाक मेळना. आमचो जो फंड आसा तो स्टिप्युलेटेड आसा, आमी प्रोविजनूय मागलेलें, पूण खंय ना जाल्यार खंय ही गजाल आसा की सगल्यांनी मुद्दम आपल्या हितून घेवची आनी हो जो एमावंट आसा तो 1.5 लाख करून घेवचो. आयज हांव डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर जी फायर ब्रिगेड आसा, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी PWD डिपार्टमेंट तेंच्यांनी म्हाज्या रोखडेच उल्याचेर हांगा आयिल्ले आनी तुमी पळयता आसतले फाटल्यान ऑलरेडी जे झाड पडलां तेजे कटींग आनी बाकीचे सगळे रिस्टोरेशन हे काम चालू आसा. सांगा म्हटल्यार आतां हें जें झाड पडलां तें म्हाका दिसता हरिशान कॉल करतकीर रोखडेच हांगसर फायर ब्रिगेड तशेंच बाकीची जी सर्विसीस आसा ती हांगसर पावल्ली आसात. आनी हांव मेन सांगपाक सोदता की जी व्हडली व्हडली झाडां आसात ताका फॉरेस्टानूय परमिशन बी रोखडी दिवची कट करपाक, कित्याक एक कोणाकय डॅमेज करपाक शकता, कितेंय जावपाक शकता. सो त्या खातीर फॉरेस्टान फायल हाडून दवरची न्हू खंयचीच, आनी जाता तितले बेगीन ते परमिशन ग्रांट करून ते झाड कट करचें, जेणे करून फाल्यां पडोन कोणाचें लुकसाण जावचें न्ही. रायट करेक्ट. आयज फोंडा फायर स्टेशनाक 4 जावन 25 मिनटांनी एक इमर्जन्सी कॉल येयल्लें. हे कॉल आमकां हरीश नायक सरपंच मेंबर तसो एक्स सरपंच की हांगा एक झाड घराचेर पडोन आसा म्हणून. इमिडिएटली आमचो ड्युटी क्रू हेडेड बाय H1 गांव अवधूत, सुरज चापोडकर, जानू ताटे, विशांत गावडे हे पॉयंटार येयले. हेंच्यांनी इमिडिएटली क्लियरींग प्रोसेस स्टार्ट केलो आसा ऑलरेडी. पावस कंटिन्यू पडल्या खातीर थोडो मातसो काही वेळ मातसो प्रॉब्लम जाता क्लियर करतना. कितें डॅमेज बीन जाला? गाडी आसली तेजी कोणाची डॅमेज जाल्या, वयलो तेजो फूल शीट्स आहले चॅनल ते डॅमेज जाल्ले आसा. कसलें झाड हें कितें कळटा म्हणल्यार सावर म्हणटा ती ते कमळे हें झाड जंगल ट्री म्हळ्यार स्ट्रॉंग काय कितें सामकें? झाड घट जालें. ओके. आतां क्लियर करपाक कितलो टायम येतलो म्हणल्यार? क्लियर करपाक आनी 4-5 वरां सुमार वतले. पावस ना जाल्यार 4-5 वरां लागतली क्लियर करपाक. कोणाक काय मार बी लागला कितें? तरी कोणाक ना, फक्त तेंची व्हेहिकल डॅमेज जाला आनी घराचेर रूफ गेला. डॅमेज जाला. ओके.